आले बरे स्पीडीन येयले. हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले, आमी ऑलिंपिक्स चोयताले. आवाज जालो म्हण बास जाल्ले जाल्यार हिंगसान ते म्हाका खबर स्पीडींग जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयली 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे हेतिसान भायर पडले, मागीर तो म्हाका सद्या आवट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा. आवट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको माल हेजेर झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते रेलिंगा बिल्डिंगाचे रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून पत्ते पडले सामकी गाडी सुद्दे. थंय चोयल्या ती गाडी कितकी जाल्या पळय ती. सो दोग जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय, तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके. तेका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी गाणी तो आतां एंटिनी म्हणटा थंय थिंगा. सो आमचो नेबर तो धांवन येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले. तांकां देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना दोग जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन तेका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तेंकां चिकले येले. तेज्या फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेज्या फाटल्यान एम्बुलंस येयली, पुलीस येयले आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण तें झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. तें कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलोले. पूण सद्याक आमी पुडंट आसा शांतीनगर आनी ह्या वाठारांत आयज एक बरी दुखद घटना घडिल्ली आसा. एक सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी तिनूय तरणाटे भुरगे म्हणजे 19-24 वर्सांचे भुरगे एक सेल्फ एक्सिडंटान एक दोन लोक इंजर्ड जाल्ले आसा आनी एक मनीस जो आसा एक भुरगो जो आसा मरण पाविल्लो आसा. जी आमकां इन्फॉर्मेशन येता की ही घटना रातचे 12 सुमार घडली आनी एक मारुती कार स्विफ्ट गाडी घेवन ते मांगोरच्यान एअरपोर्टाच्या वाटेर वताले आनी जे आमकां आयकूंक येता ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली आनी जेन्ना ती शांतीनगर पावली ती रस्त्याच्या सायडींतल्यान ती क्रॉस जावन फ्लाय जावन एक घराचे गेटीचेर मारून वयल्यान सकल पडली आनी गाडी सारकी डॅमेज जाली. जेन्ना रातचो 12 सुमार ही घटना घडली इमिजिएटली थंयचे लोक जे आसा ते काचाबूल जाले. लोकांनी एम्बुलंसाक आपयलो आनी हे तिनूय भुरगे भितर तीग जाण भुरगे आशिल्ले तिनूय खाऱ्यावड्याचे आनी तरणाटे फ्रॉम 19-24 इयर्स हांचे ह्या एजीचे. आनी जेन्ना हे एक्सिडंट जालो तांकां इमिजिएटली स्पॉटा वयल्यान चिखले हॉस्पिटलांत व्हेलो एन्ड फ्रॉम देर दे वर रिफर टू GMC. पूण जे आमकां आतां सद्याक इन्फॉर्मेशन येता की एक भुरगो आसा 19 वर्सांचो, ताचें नांव आसा संजोत बोरकर, तो खंय GMC उपचार चालू आसतना मरण पावलो. आनी दोन जे गाडी चलयतालो भुरगो ताचें नांव आसा डेवीड क्रूज, 20 वर्सांचो तो भुरगो आनी ताचे बरोबर सहर्ष भोसले हो 24 वर्सांचो भुरगो. हे तिनूय भुरगे खाऱ्यावाड्याचे आनी ते मांगूरच्यान एअरपोर्टाचे वाटेन वताले आनी तो सेल्फ एक्सिडंटान स्विफ्ट गाडी गाडयेचो नंबर आसा GA01E6398 हे गाडयेन एक सेल्फ एक्सिडंट जालो आनी हे तिगू जाण इंजर्ड जाले. भितरले दोग जण सद्याक GMC ICU ट्रिटमेंट चालू आसा तांचो आनी एक भुरगो संजोत बोरकर म्हणटा तो 19 वर्सांचो हो मरण पाविल्लो आसा. वास्कोच्यान पुलण मिडिया खातीर विक्रम नायक.